हाय गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो आयज आमी वयता खंय तरी तुमकां दाखयता. मज्जा येवपाची आसा ह्या व्लॉगान. ओके गायज, तो सांगता तुमकां आमी वयता कितें हाडपाक. किल बॅम्बू शूट अशें कितें तरी म्हणटा तेका. म्हाका रोज खावपाची रूच येयल्या आनी पळोवया आमकां किल्ल मेळटा काय ना. तो आतां सांगला किल्ल आसा म्हणून हांगा खंय तरी. सो गायज, रानान वयतले जाल्यार हें सगळें आमकां निवळ करचें पडटलें पयलीं. सगळें रान आनी हांगा निवळ करपाचें काम चालू आसा. एज यू कॅन सी. वाट हांगा खोळी आसा काय कितें? खोळी आसा न्हू सकयल. काटी आसा हांगा. आं तो ओके. सगळी मोव जालें माती. सो गायज, आमी हांगा चडटा आनी सगळी हांगा झील जाल्ली आसा. चडपाक कांयच सपोर्ट ना, सगळ्याक काटे. मेळटले तरी किल्ल आमकां. कोण गवे रेडे आसा म्हणून. हो रोड, मेन रोड. आनी आमी हांगा भितर सरल्या अशी रानान. आनी उबो चढाव सगळो. जंगल मे मंगल. पळयात आतां गाडी वयतली एक अशी. तशी वयर चडपाची ना. आमचे बरेच हाल आसा आनी चप्पल म्हाजे स्लीप जाता. गाइस, आमी रानान येयले हांगा. मेरे को तो ऐसे धक धक हो रहा है, डर लग रहा है, डर. किल्ल आसात तरी. जंगल कसे कळटा मध्ये. आमी खंय पावतली खबर आसा गायज? आमी खंय तरी पावली. म्हाका उलोवपा सुद्दां भंय दिसता हांगा रानां. गायज, ही पळयात रानान खोप बांदले कोणे तरी. रान न्हू ते हरशी लागीत आसा आमी न्हू. गायज, आमी जंगलान गेल्ली आनी थंय म्हाका भंय दिसपा लागलो. हांवें तेका मागीर म्हाजे वांगडा नेबर येयल्ले. दोगांय गेल्ली आमी. आमकां ते हें मेळत ना. ते दुसरेच कोणे आसा थंय, बारीक कोणे. ते बॅम्बू शूट म्हणटा ते खावपाचे किल्ल, ते काय आमकां मेळत ना. 2-3 कडेन पळयलें आनी तो कुत्रो मागीर भोंकपा लागलो आनी ती मातशी फुडें गेल्ली आनी हांव एक कडेन रावलें. सो म्हाका ते सगळें रान पळोवन म्हाका भंय दिसपा लागलो आनी हांवें म्हणलें चल या आतां घरा. आनी म्हाजे कडेन जायना. सो आमी येयलीं घरा आनी आतां येतनाच म्हाज्या हजबंडान कॉल केलो की कार जी आमची आसा ती कितें तरी प्रॉब्लम मिन्स कितें तरी डॉक्युमेंट जाय. सो आतां हांव वयता फोंडा आनी पळोवया आतां गाडयेचो टायर म्हाका वाज येता आनी टायमूय जातलो यांच्याचो रोकडो हाडपाचो. सो पयलीं तेंच काम करता आनी येता हांव घरा. गायज, हांव पावलें नॅशनल इन्शुरन्सान आनी सगळें पार्सेस पिड्ड्यार जावपाचें काम आतां अर्दें केलां. आनी आतां हांव वयता. 11:30 जालीं हांगा. आतां अयांच्या घालपाचो टायम जालो आनी गाडयेर पेट्रोल ना. सो गायज, इन्शुरन्स कंपनीन गेल्लें हांव. थंय म्हाका 11:30 जाल्लीं. सो हांवें आनी फाटीं फुडें पळोवना. अयांच्याचो टायम जातलें म्हणून हांव नेट्टान येयलें. आनी हांगा घरा पावता म्हणल्यार 11:43 जाल्लीं. सो टायम आशिल्लो. घरा येयलें, बॅग बीन दवरलें आनी आतां वयता अयांच्या काडपाक. खंयची गाडी व्हरोया पळोवया. हितून चार्ज आसा काय ना तो. 62% है, 62% और 62
किलोमीटर. ओके 62 किलोमीटर आसा. सो ही गाडी व्हरोया. यो या पावसान नाचूनाक थंय यो भितर कपडे चेंज आसूं येतात कपडे. बेबूक ना थंय ती कुल्ली आसा पोना थंय घास काडटा ती पांयां धरतली. या वतेन आयज आमगे चरचरीत सामकी चरचरीत सुंगटां फ्राय करपाक दवरल्या. अयांश दोन ना ना नंबर सांग कितले ते जाल्यार तितलीच मेळटली. कितले सांग. एकूच जाय मरे आनी कितली. दोन पळय दोन इतली. ते कितले ते कितले सांग म्हण पळया. एक दोन तीन चार पांच. हा कितले जाय. दोन जाय. दोन मरे गुड्डू. सो हांव जेवपाक बसला हांगा आनी अयांश पळय हांगा आड पडलो खुर्चेर सायडीन म्हाज्या लोळटालो लोळटा थंयच न्हिदलो. हांव हांगा जेवपा बसलेली हे खुर्चेर आनी वो म्हाका तेकोन हांगा खेळटालो आनी थंयच न्हिदलो.